हांगा हाजीर जाल्ले आसा कित्याक जे पहलगाम जाल्लें आसा इनसंट लोकांक टेररिस्टांनी मारलेले आसा दुखीची गोष्ट पयले फावट जावंक ना इट्स इजी फॉर अस टू ब्लेम द गव्हर्मेंट बट आमचे काँग्रेस पार्टीन आमचे लीडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधी आनी तसोच लीडर ऑफ ऑपोजिशन इन राज्यसभा आमचो प्रेसिडेंट जो आसा श्री मल्लिकार्जुन खरगे ताणें फूल सपोर्ट दिला सरकाराक इन दीस आवर ऑफ क्रायसीस आमी तुमच्या बरोबर आसा टेक ऑल मेजर्स पॉसिबल टू प्रोटेक्ट द इंटिग्रिटी ऑफ द पीपल ऑफ द कंट्री टू प्रोटेक्ट द पीपल वो टायम न्ही आमकां फॉल्ट काडपाक गेल्यार खुबशे आसा a lot of shortcomings but we also want to thank the armed forces ज्या परिस्थितीन ते थंय फंक्शन करता very difficult times there for the armed forces हांव आशिल्लो हांव जाणा कशे in what trying times they operate and with less number today our hearts goes to the families who have lost their loved ones and त्या खातीर आयज in solidarity आमी ही candle light march काडलेली आसा we hope we pray that such things don't happen again ज्या दिसा ही दुखद घटना घडली त्याच दिसा आमच्या सगळ्या लिडरशिपींनी जसे कॅप्टनान सांगला त्या घटनेचो निषेध केलो आनीक देश भारत आणि इंडिया सगळ्यांक कशें आमी एक रावप ज्या टायमार हे टेररिस्ट आमकां डिवायड करपाक पळयतात इनोसंट लोकांक मारतात त्या टायमार देश एक जावन सरकारा बरोबर खंबीरपणेन उबो रावल्लो आसा खंय कोणाची चूक जाली कशी जाली ते सगळें मागीर पळोवपाक जाता पूण ह्या टायमार एक जावन आमी जगाक दाखोवन दिवपाक जाय की आमचो देश कसोच तुटपाना तुमी कितलेय प्रयत्न करात एक स्ट्रॉंग मेसेज टेररिस्ट आनी जे इंडिया डिवायड करपाक सोदता तांकां आयज गेल्लो आसा आमी सरकार म्हणून सगळ्या आमच्या लिडरांनी तांकां पूर्णपणे तेंको दिल्लो आसा आनी आयज आमच्या पक्षान एक उलो दिलो की आमच्या सगळ्या डिस्ट्रिक्टांक देशभर आयज कॅन्डल लायट मार्च करून तांकां सगळ्यांक श्रद्धांजली दिवची जे इनोसंट लोक ते मारले गेले गन पॉयंटाचेर कितलेशेच इनोसंट लोक मेले गेले आनी त्या खातीर आयज आमच्या सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीन एक उलो दिवन आयज ही कॅन्डल लायट मार्च ह्या इतिहासाक मैदानाचेर केल्ली आसा आमी ह्या टायमार जितले थंय मेले गेले त्यांच्या फॅमिलीक त्यांच्या परिवाराक त्या वेळार आमी कंडोलन्सीस दितात आनीक जे कोण मेल्याक त्यांच्या आत्म्याक शांती मेळची ही मागणी करतात अपेक्षा धरतात की अशी घटना ह्या देशांक परत जावची न्ही कारण 20 वर्सां नंतर असली घटना ह्या देशांक जाल्ली आसा येदी व्हडली म्हाका दिसता खंय तरी सरकारान रिक्रुटमेंट पॉलिसीचेर लक्ष दिवन आशिल्लें तशें पयलीं रिक्रुटमेंट चलतालें तितूंतल्यान जशें कॅप्टनान सांगला आर्म्ड फोर्स कमी जाल्लो आसा तो आर्म्ड फोर्स आशिल्लो तसो पयलीं भरून देशभर लोकांक कॉन्फिडन्स दिवन त्या फोर्साक आनी कॉन्फिडन्स दिवन तांकां आमी सगळे लोक देशांतले लोक आमच्या सगळ्या आर्मी नेव्ही हांचे बरोबर रावन तांकां तेका दिवपाची आयज गरज आसा ह्या वेळार आमच्या पक्षा तर्फे ह्या सगळ्यांक श्रद्धांजली We condemn what has happened in Pahalgam in Kashmir. जे आमचे
साऊथ गोवाचे एमपीनी सांगलां, तशेंच आमचो CWC मेंबर गिरीश चोडणकरांनी सांगलां न्हू वॉट हॅज हॅपन टुडे. People, innocent people have lost their life in Pahalgam in Kashmir, their loved ones, and today we are here to give condolence to the loved ones who have passed away today, and hope the government, I hope it doesn't happen again. हे आमचे गोंयचे लोक जायते ट्युरिस्ट हांगा कॅश्मिराक वयता, तशेंच इंडियेचे सगळे. सो I hope the security is there in place, so next time this incident, this terrorism should not happen again. आणि आमची सेक्युरिटी आमी मागता सगळे आमच्या प्रधानमंत्रीकूय बी की आमचे हे जी घटना जाल्या ती आनी परती जावची न्हू. स्कूटरी दिव बेटे मरे लाइट करू पडटली मला माती हाँ